हाय यूट्यूब फॅमिली, वेलकम टू माय चॅनल वेनेसिया गोवन ब्लॉग. सगळी कशी आहे? बरी आहे न्हू? आम्ही बी बरी आहे. ओके, सो आज आता मुगेले चाव बी पिन जाली आणि आता घर बी हांवें क्लीन केला. फकत मातशें डस्टिंग बी तेशें कोन्न उरलां, सो हांव तें तुमकां मागीर बेश्टें इल्लेशें मातशें शेअर कोता. ओके, आनी मागीर रांदपाचें. हांवें ऑलरेडी मुगेलें आतां रायस करपा दवरचोय आनी इदिशी सोलकड कोता हांव आज. मसाले हापा नाक कशें दिसता, कोड बी नाक दिसता, सो हांव आज इदी सोलकड कोतोलें आनी हांव इदेशें मातशें क्लिनींग कोता, कुशीत बी टेबल बी आनी मागीर तुमकां मेळटा. ओके, सो फ्रेंड्स, हिंगा न्हू मातशें मुगे उरलां क्लिनींग, सो हिंग मातशें हांव पुशीता. ओके, सदां पुशीता हांव, सो हितू अशें करून हें डर्टी अशें आसना, सो मातशें अशें करून पुसून घेत पयलें. ओके, हें मातशें मुगेलें अशें करून पुसून जालें. ओके, मातशें मुगेलें अशें करून पुशीत हांव. ओके, सो ह्या एक्वेरियम मातशें वयल्या मातशें अशें करून डर्टी आहा तें मातशें पुसून घेता. ओके, सो हिंगा मुगेलें अशें करून मातशें क्लीन जालां पुसून. हें बी टेबल चॉकला बी मुगे ऑलरेडी पुसलो आहा, सो तें बी पुसपा नाका. आनी हिंग मातशें मुगे हिंग टीवी टेबल आहा, तें मातशें अशें करून पुसून अशें करून घेता. ओके, टेबल मातशें पुसून जाल मुगेलें. इतलें सदां पुशीत न्हू, सो पुसपा म्हाका हें ना, गरज ना. ओके, सो हें बी हांवें टेबल ऑर टिपॉय बी ऑलरेडी पुशिल्या. ओके, सो हें मातशें मुगेलें डस्ट कोता आनी सारकें दवरता कुशन्स बी. ओके, सो मातशें इशी बी मातशें नीट एंड क्लीन कोता. ओके, सो फ्रेंड्स, हेचोय मुगेलें क्लीन जालो आहा. ओके, आनी फ्रेंड्स, हिंगा सगळीं झाडां आहा हिंचोय ती आतां हांवें हिंग सगळीं भायल्यान दवरलें, बिकॉज आज न्हू वोत एशें आहा, सो हांवें सगळीं हिंगा दवरलें, मातशें वोता दवरलें. ओके, आनी चोय फ्रेंड्स, ही हांवें न्हू काल ही सगळीं फूल धुयल्लीं, चोय हांवें आतां हितून घायल्याय तीं आनी थोडीं हितूय बी घालून दवरलें. ओके, सो काल हांवें न्हू वॉश केल्लें, सो हांव तो व्हिडिओ मागीर तुमकां घातोलें. ओके, हे फ्रेंड्स, आजचो हांवें हिंगा सगळें मुगेलीं फुलां सगळीं हिंगा चोय क्लीन केलें. आज हांवें सगळीं हिंगा धुवन हेची सगळीं सुकोवपा घायलें. ओके, सो टायर्ड जालें, आतां मागीर मेळटा तुमकां. ओके, बाय. सो गायज, हांवें फ्लावर्स हांवें हे वाजांक घायलें चोय. ओके, कशें दिसताय की म्हाका सांग. सो फ्रेंड्स, हे मुगेलें रायस चोय जाता हिंगा शीत शिजोता. ओके फ्रेंड्स, सो हें हांवें एक नाला रोस काडला. ओके, रोस काड म्हळ्यार ते सोयेन तूं हांवें 2 ग्रीन चिली घायले आनी 4 लसूण घालून तेका हांवें वांटून वचोय रोस काडून घेयला. आतां हांव हिंगा एक 7-8 इंचोय सोलां हिंग घाता. ओके, हिंग धुयलेय बी आनी ही आतां इंत घाता. ओके, मातशें अशें करून हें कोता आनी ही आतां फुगोवन दवरता 15-20 मिनटां हितूंच. ओके, मागीर दाखयता. हांव न्हू आतां हिंगा कस्टर्ड करपा हाफ लिटरांचो दूध बॉईल करपा दवरला.
ओके आनी इंता आतां हांव हें घातलें कस्टर्ड पावडर ओके सो दाखयता सो फ्रेंड्स हांवें कस्टर्ड पावडर घेयला आनी आतां हांव इंतू 3 टेबल स्पून इंत घाता ओके सो फ्रेंड्स हांवें हिंगा 3 टेबल स्पून घायलें हे स्पुना सायजीन ओके 3 घायलें आतां इंतू इल्लेशें उदक घाता सो फ्रेंड्स इंतू हांव एक इल्लेशें 1/4 कप एशें उदक घाता आनी तेका बरें मिक्स करून घेता ओके सो फ्रेंड्स हांवें आतां बरें का मिक्स केलां आनी तेका अशें करून लम्स बी जावपा दिले नाय ओके सो आतां आमी फुडलो प्रोसेस करुया ओके फ्रेंड्स हें दूध आतां मुगे बॉयल जाता सो आतां हांव इंतू 4 टेबल स्पून शुगर घाता ओके आनी तेका हांव आतां मिक्स करून घेता बरें तें मेल्ट जावपाक ओके सो फ्रेंड्स हांवें बरें आतां मिक्स केलां सो आतां हांव इंतू हो कस्टर्ड पावडर घाता आनी तेका मिक्स करून घेता आनी तें चड दाट जावपा नाका ओके सो तेका लागून मातशें अशें करून उणें घायला कस्टर्ड पावडर आनी आतां फ्लेम ऑफ करता गॅसीची आनी तेका आतां मातशें न्हिवपा दवरता ओके ओके फ्रेंड्स हें न्हू आतां मातशें न्हिवपा दवरलां ओके तितू म्हळ्यार न्हू मोकोडे हिंगा हे साबुदाना आहाय हे 1/4 कप घेयला सो हांव हे इंत घाता आनी हे एक व्हडलो कप उदक घाता आनी तेका बॉयल कोता ओके मातशें कूक करून घेता जाव पर्यंत मातशें सो फ्रेंड्स हे साबुदाना मुगेले हिंगा बॉयल जाताय ओके तितू म्हळ्यार आमी दुसरें प्रिपरेशन करुया सो फ्रेंड्स हे आतां कस्टर्ड मातशें न्हिवलां सो हांव हें आतां एक बोलां ट्रान्सफर करता ओके सो आतां हांव हें आतां फ्रिजीन दवरता मातशें थंड जावपा बिकॉज कस्टर्ड चिल्डू बरो लागता ओके फ्रेंड्स हें 2 टेबल स्पून ही तुतमिरी फुगोवंक घायलें उदकां ओके आनी हिंगा हांवें थोडे नट्स घेयले ओके कॅज्यू नट्स आमंड्स आनी पिस्ताशियोज ओके सो हे हांव आतां बारीक मातशें अशें करून चॉप करतलें ओके मागीर दाखयता तुमकां सो फ्रेंड्स आतां मुगेलें कस्टर्ड हांवें मातशें फ्रिजीन दवरलें ओके सो आतां आमकां दवरपा जाय त्या फ्रिजीन ओके सो हांव आतां हितून एक मँगोचें म्हणजे 1 कप जालें हें पिसीस केले बारीक मँगो आनी हे हांवें बॉयल केलें तें साबुदाना घात हितून आनी हे फलुडा सीड्स ते घाता ओके आनी पयलें मिक्स करून घेता हाय तेय घाता आनी हे साबुदाना हाय चोय तेय घाता ओके आनी फ्रेंड्स हे आतां सगळें मिक्स करून घेता सो आतां हे मँगो पीसीस घायले साबुदाना बॉयल करून घायले आनी हे तुतमीर घायले हितून ओके सोक केलोली ती आनी आतां हांव तें आतां फ्रिजीन दवरता आनी हिंगाय मुगेले सगळे नट्स चॉप करून दवरले ते मागीर गार्निश खावपा टायमार अशें करून वयल्यान घालपा ते गार्निश करपाचे ओके मागीर मेळटा आतां हांव फ्रिजीन दवरता ओके एक 2-3 वरां फ्रिजीन दवरता आनी मागीर दाखयता ओके फ्रेंड्स हे आतां न्हू आतां फ्रिजीन दवरले सो हें आतां थंड जालां ओके सो आतां हांव बोलांक घेता बोलांक घाता ओके
एक आतां हांव गार्निश करता नट्सां बरें. आणि फ्रेंड्स हे आमगेले मँगो डिजर्ट रेडी टू ईट. ओके फ्रेंड्स, आतां हितून न्हू हांवें सोलां पयलीं पिळ्ळें काडलें आनी तेका एक स्ट्रेनरान स्ट्रेन केलां. 1/2 टीस्पून हांव सॉल्ट घातां, स्टर कोता. तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यान चॉप्ड कोरिएंडर घालपा जाता. ओके, आनी आतां रेडी टू ईट. आनी चोय मुगेली प्रॉन. हे फ्रेंड्स, आमगे न्हू आतां जेवण जेन जाल्लें. सो हांवें आज जेवणातून दाखयल्लें न्हू बेश्टें रायस केलोलें, इदी सोलकूड केली आनी प्रॉन्स रवा फ्राय केल्ले हांवें. ओके, सो हांवें तुमकां रेसिपी ती दाखयली न्हू, म्हणजे अशें करून सांगिल्लें हांवें. तूं पयलीं बी शॅर केलोच सोत म्हाका सोलकुडेची. इजी आहा ती. हांव अशें करून कोता बिकॉज आमकां लायक जाता अशें करून. थोडे जाणां हें बी घाताय कितें कांदो जिरें बी, बट हांव तशें करून गायना. हांव अशें करून प्लेन कोता आमकां. ओके, आनी इफ तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यान इदी कोरिएंडर लिव्स घालूं जाता इल्लीशी. ओके, आमकां तें लायक जायना म्हणून हांव गायना कोरिएंडर लिव्स. आनी आतां हांव जेयलें आनी आतां हांव मुगेलें हें डिजर्ट खाता. आनी गायज खरें बरें जालां. तुमी बी ट्राय कराय. तुमकां जाय जाल्यार मँगो पेस्ट बी देखून घालपा जाता, नो प्रॉब्लम. बट हांवें अशें करून पिसीस घायल्या बिकॉज आमगे भुरग्यांक बी न्हू अशें करून पिसीजान अशें करून लायक जाता म्हूण हांव अशें करून कोत्तें सदां. ओके, सो हें मुगेलें मँगो डिजर्ट तुमकां कशें लागोलां न्हू तुमी म्हाका कमेंट सेक्शनां सांगाय. ओके, आनी आज एक न्हू शाउट आवट आहलोलो फ्रॉम Alexandra Fernandez to her son. He's going to celebrate his first birthday, okay, today, that is the 16th. So happy birthday Baba, God bless you, may all your dreams come true. Okay, and wish you all the best for your future. Okay, and love you. And okay friends, so हांव न्हू हो व्हिडिओ आतां हिंगा एंड कोता. तुमकां मुगे व्हिडिओ कशें लागोला न्हू तूं प्लीज म्हाका कमेंट सेक्शनां सांगाय. एंड कोण सबस्क्रायब केलना टू प्लीज डू सब्सक्राइब टू माय चैनल. एंड लाइक जा प्लीज लाइक कराय, शेयर कराय एंड मुगे चॅनला सब्सक्राइब कराय. ओके, सो तुम्ही मोग दियाय. ओके, so thank you guys for watching. See you all in the next vlog. Till then, tata, bye bye, Dio bar karo and keep smiling.